सुरुवातीक गीत घेऊया. A36, page 20. A36. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोन्याचे ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोवे आसूं. जोय सुरवात आसा, तूंय शेवट आसा. जोय पयलो आसा, तूंय निमाणो आसा. आनी जोय उचामळाय उप्रासता, तूंय शांती परतता. मोगाळ इश्टानो, मनशाचें जिवीत दोनूय भागांनी गुंतलोलें आसा. सूख आनी दूख, खोस्ट आनी बरेपण, वादळमोड आनी शांती. पूण ह्या दोनूय भागांनी जेजूचें आसणें आसताच. ताका आमी एकटवून रावल्यार ताचे कडल्यान आमी शांती अणभवूंक पावता. तर आमी जेजूची शांती अणभवूंक आनी अणभवलेली शांती सगल्यांक पसरावंक आनी हे वरवीं जेजूचें दीस गोवाय आमी जावूं. ह्या मिसा बलिदानाक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागुया. प्रभुडिलो आयचे नवें आमी भेटयता. बाटयेर बी रावतल्या सगळ्या बसत, तांच्या घराब्या बसत देवान तुमचेर समस्यांचेर आशिर्वाद घालून साबीर मायेचे मजतीन आमी मागता. तेच बरोबर आपले दिनवासण्याची बलिदान भेटोवंक मागता. रायना डिसूजा, लुईस पिंकांनी घराबो, ग्रेगरी डिसूजानी घराबो, जोझफ डिसूजानी घराबो, बर्नार्ड लोबो आनी घराबो, बेनिझिना वास आनी घराबो, फ्रांसीस आनी थेरेजा डिसूजानी घराबो, लॉरेन्स डिमेलो आनी घराबो, टेरन्स डिसूजा आनी घराबो. तशेंच बर्नार्ड लोबो आपलो जोन दिसायज मारता, ताचेरूय आमी देवाचो साबिल्ल्याचो आशिर्वाद मागता. दरेकली आमी शांतीची दूत जातले जाल्यार ही शांती आमचे सगळे आसूं गरज. आमचे सगळे आमच्या घराब्यांत ती शांती आसूं आनी अणभवलेली जेजूची शांती घेवन दुसऱ्या सगळे आमी शांतीचे दूत जावन मारयेची हरशी आयज आमी मागता. आनी हेच मनान धरून दिसाची भेट भेटयतना आमी पातकी बोड करून देवाचे एकामेकाचे भोगसणे मागुया. हांव पातकी सगळ्या देवाक आनी तुमकां
सर पदुदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थया. काकलूत सरा देवा, आमी भोव सोक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तुजे विनवणेन आमच्या सोबतायेन आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुज्या लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सगळ्या तुज्या पुताचे क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणाची येता आनी रात जोड चलयता. सासणाच्या सासणा. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी एलिजा होरेब देवाच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत रावलो आनी ओंचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. आनी सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो तेन्ना इतले कडक आनी खर वारें मारलें की त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी कडपाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत दोन कांप जाली, पूण सर्वेस्पर दोन कांपेतूय नासलो. दोन कांपे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोंड शितळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतोच एलिजान नेस्पा आवरोरान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. तुजे मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. जबाब. तुजे मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तुका उलो मारता, म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हजें काळीज म्हाका सांगता. ताचे मुखामोळ सोदीत राव. जबाब. तुजे मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुजेंच मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुजे मुखामोळ लिपोवंक नाका. तुज्या चाकरांक रागान कोरो घालूं नाका. तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोण ना. जबाब. तुजे मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. थीर राव, काळीज गोठ दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब. तुजे मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. उद्गार.
तुमी पडचोळत्यात. जिविताचे उतर मनशाक तुमचे जिणे दाखयतल्यात. Sorvesmo tuce sovias. Margo pormoni Jesu Christa Jesu Vodoma. त्याच दिसा सांज जातोच जेजून शिसान सांगलें, पळतड या. आनी लोकांक थंय सोडून ताका आसुल्लो तसो होड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनिकूय होडी आसली. तेन्ना एक व्हड वादळ मोड जालें आनी होडे उदकान बरोसोर ल्हारां होड्याचेर फुट्टालीं. आनी तो वेऱ्याशी उशाचेर न्हिदलोलो. ताणीं ताका उठोवन म्हणलें, गुरुजी, आमी बुडटांव, तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक बोबाट केली आनी दर्याक म्हणलें, थंड जा, शांत राव. आनी वारें थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले बेजूड कित्याक? आजुनूय तुमकां भावार्थना? तेन्ना ते जबर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत? तर वारो आनी दर्या पर्यंत ताचे आयकतात. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. शांती पसरावया, जेजूचे गोवाय जावया. ह्या विशयाचेर दवरिल्लो आयज ल्हान स्वामी हो नियाळ करता. अर्जेंटिना आनी चिली हे दोन देश लागींच आसात. आनी ह्या दोन देशां मदीं एक दोंगर आसा, एंडीस म्हणून थंय. आनी ह्या दोंगराचेर एक क्रिस्ताचो व्हडलो स्टॅच्यू आसा, मुर्ती आसा. आनी ह्या क्रिस्ताच्या आदार एक कुरीस आसा. येत्या वेत्या लोकांक हो दोंगरार आसलेलो व्हड क्रिस्ताचो स्टॅच्यू दिश्टी पडटा. आनी थंयसरल्या लोकांक एक याद जाता. घडलेलें अशें, दोनूय देशां मदें झूज जावचें आसलें. आनी हें झूज मारेकार जावचें आसलें. दोनूय गव्हर्मेंट एकामेकाक समजनासले आनी झूज करून सगळें थारायलें. तेन्ना दोनूय देशाच्या इगोजमातीच्या फुडाऱ्यांनी, बिस्पांनी थारायलें की आमकां हें गैर झूज नाका, आमकां शांती जाय. लोकांनूय म्हटलें आमकां हें झूज नाका, शांती जाय. पूण वडील आसले ते समजनासले. कशेंय करून तांकां झूज करूंक जाय आसलें आनी कशेंय करून तांच्यो आर्मां गुळयो एके भाशेन खोपोवंक जाय आसलें. तेन्ना परत परत सांगून जायतो प्रयत्न ताणें केलो. पास्कांची परब लागीं पावलेली. पास्काचे परबेक सगल्यांनी दोनूय बिस्पांनी थाराव घेतलो. गांवांनी वचून लोकांक हुस्कावन तांकां सांगुया हें गैर नाका म्हूण गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर घालुया. अशें करून ताणें गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर घातलो.
उपरांत तांची सगळीं आर्मां गुडयो एकठांय करून ते उज्यान कळोवन हो एक व्हड स्टॅच्यू ताणें केलो आनी स्टॅच्यू करून थंय ताच्या हातान जेजूच्या हो क्रिस करून हो मॅटल स्टॅच्यू थंय उबो आसा. ताच्या पांयार हरशीं ताणें बरयलेलें दोंगर कोसळून पडत पूण जी घडणी इतिहासान ही घडली ती केन्नाच विसरची. बाबडी शांती पसरावंक दर एकल्याचेर आमचेर आसा. मनीस स्वयंपाक कोत्तान शांती सोदता, भुरगीं शांतीन जिवंक सोदता, तरणाटी शांती सोदता, आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक शांतीचो फुडार जावचो अशें म्हणटा. म्हणटच ही शांती आमकां सैमीकतान गरज. आयचें वाचप आमी आयकलां. गालिलियाचो दर्या तो गालिलियाच्या दर्याशी वादळ मोड जावपाकूय एक सैमीक ती जातालेंच, कित्याक दक्षिणे वाटेन ह्या दर्याच्या दोंगर आसले आनी वारें दोंगरार मारून ते पोत्तताले आनी हाका लागून वादळ मोळां ह्या दर्यान जातालींच. खारवी थंयसरले जाण आसले हे वादळ मोळां जातालीं म्हणून. पूण घडटा कितें? जेजू तांचे बरोबर आसलो. जंय जेजू आसा थंय शांती आसा. पूण शीस आपणाच्या बोडाचेर पातयेले, पोलतोड मारून ते गेलेले पूण ओड्याचेर लारां व्हडल्यान फुट्टालीं. बाबडी आमच्या जिवितांतूय असलीं लारां जाय ती मागता. जोडून एकठांय केल्या उपरांत कोणेक आपलें बरें घर बांदता, रावंक म्हणूय प्रयत्न करता, कांय फावटी एक मरण भितर सरता. अकस्मात सगळें बरें चलता थंय एक्सिडेंट जाता, शांती बिगडटा. सगळी तयारी केल्ली कसलेय एका सुवाळ्याक ओकेजनाक, तेन्नाच कसलो ना कसलो तरी फेलियर, कितें तरी फेल जाता. असली जिवितांत जायतीं लारां मारता. कोणें रीण काडलेलें आनीक रिणान पडटा. कोणें बिजनस करून तयारी तोचरीत केल्ली अदीक लुकसाणान पडटा. सगळें जिवितांत बरें चलता तेन्ना असली जिविताचेर लारां मारता. व्हडे उदकान बरोसर लारां व्हड्याचेर फुट्टालीं. तो वेरे सरशी न्हिदलोलो म्हणटा. जेजू न्हिदलोलो. कांय फावटी आमकांय आमच्या जिवितांत अशेंच घडटा. असलें सगळें चलता तेन्ना देव पयस आसा दिसता. देव म्हजी मागणी आयकना. कितल्यो हांवें वाती पेटयल्यो, कितलीं हांवें नॉवेलां केलीं, कितले फुलांचे झेले घातले, कितले सॅक्रिफीस त्याग केले. देव म्हजी मागणीच आयकना. जेजू न्हिदलोलो आसलो. असलें न्हिदलोलो जेजू आमकां मेळटा. ताणें उठून जेजूक म्हणलें, गुरुशी आमी बुडटा, तुका कांयच पडोंक ना? देवाक पडलेलें ना कशें दिसता. आमी बुडटा, असोकताय ते ओडकून घेता. कांय फावटी आमची असोकताय आमी ओडकून घेता. आमी करचें आसलें तितलेंय केलें. एक दुयेंस आयलां, कितल्याच दोतोरा सरशीं गेलीं, कितलीं वखदां घेतलीं, तरी इलाज मेळना. गुरुजी आमी बुडटा. तेन्ना बाबडी उठून वाऱ्याक बोबाट केली आनी दर्याक जेजून म्हणलें, तोंड जा, शांत राव. जेजून आपलो वेळ घेतलो. न्हिदूंक जाय तेन्ना तो न्हिदलो, पूण आपल्या वेळा प्रमाणें ताणें दर्याक शांत केलो. बाबडी कांय फावटी आमी मागता तेन्ना आमकां जाय त्या प्रमाणें मागता. सायबा तुजी कशी जावं, तुका जाय त्या वेळार तूं कर अशें म्हणून मागिना. आयज म्हाका हें जाय, फाल्यां म्हाका तें जाय, हे भाशेन म्हजो फुडार जाल्लो जाय.
पूण तुजी खुशी जावं अशें म्हणून आमी चुकता. जेजून तर वाऱ्याक थोंड जा म्हणलें, शांत राव म्हणलो. जेजून आपल्या वेळा प्रमाणे तें केलें, कित्याक तो जाण आसलो. हांगासर बावडीलो वारें थांबलें आनी व्हड थोंडाय जाली. जेजूनच ही थोंडाय दिवं येता. मागीर ताणें तांकां प्रश्न केलो, तुमी भिजूड कित्याक? तुमचो भावार्थ आल्लो कित्याक? हांवें केलां तें तुमकां सगळें फाटल्यान गेलें, बिकम अ हिस्ट्री. ज्यो घडण्यो तुमच्या मुखार हांवें केल्ल्यो, जेजू तांकां म्हणटा हें सगळें विसरलें. फकत वेळा पुरतीच तेन्नाच तुमकां उगडास आयलो. बरेंपण सगळें चलतालें तेन्ना देव नासलो. फकत दूख आयलो तेन्ना देवाचो उगडास आयलो. हो प्रश्न जेजू आयज आमकांय करता पावलो. सगळ्यांक आमकां शांती जायच. सगळ्यांच्या आमच्या जिवितांत प्रश्न आटाविटी आसताच. पूण देवाचो उगडास आमी केन्ना करता? बरें सगळें चलता तेन्ना देवाक कितले पावटी दिनवासता, मागण्यांक कितले पावटी वाकाणटा, देवाची स्तुती आमी कितले पावटी गायता. हो दूख येता तेन्नाच आमकां चड देवाचो उगडास येता. जेजू म्हणटलो आमकांय तुमी भिजूड कित्याक? जें कितें हांवें तुमचें सगळें केलां पयलें तुमी विसरल्यात. बाबडीलो देव आमचें सगळें जायतें करता. आयज आमी हांगासर जिवी आसा जाल्यार देवाचो उपकार. जायतीं जाणां घडयेकाच्या दिसा न्हिदून गेलेलीं आयज सकाळीं उठून असल्यो जिवितांत जायत्यो घडण्यो घडटा जंय देवाची आमी वाखाणणी करूंक गरज. आनी निमणें बाबडीलो ते एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत तो वारो आनी दर्या पर्यान ताचें आयकता. हो प्रश्न हो कोण जायत जायत्या जाणांक पवित्र पुस्तकांत पडलेलो. जेन्ना जेजू जल्मलो तेन्ना बडव्यांनी म्हटलेलें शांतीचो कुंवर जल्मला. पूण हेरोदीक प्रश्न पडलेलो, हो कोण जल्मला तो कोण? जेन्ना जेजू वारें अशें थांबयता तेन्ना हो कोण? पिलाताचे उजीर वेता तेन्ना तूं कोण काय म्हणून विचारता. खुर्सार पावता तेन्ना शतपती आनी म्हणटा हो खऱ्यांनीच देवाचो पूत आसलो. हो कोण काय म्हणून जायत्या जाणांक हो प्रश्न पडलेलो. जेजू कोण? बरें करता, कुड्ड्यांक बरें करता, थोड्यांक बरें करता, हो कोण? बाबा न्हू, हो जबाब केन्नाच पूर्णतायेन आमकां मेळचो ना. हो कोण? आनी हाका लागून ह्या जेजूची सोद आमी करूंकूच जाय. आनी जेन्ना ही सोद आमी करता तेन्ना ही शांती आमकां येता. कितलेय आमी वस्तूचेर पातयेवन, कितलेय आमी प्रयत्न करून जेजूक प्रथम जागो सेंटर स्टेज म्हणटा आमी दिता तेन्ना ही शांती आमकां मेळटा. ना तर आमी आमच्याच पडाचेर पातयता. भाग्यवान पावलो आपल्यो चिटी बरयता तेन्ना जायत्या चिटीचेर तो हेच बरयता. चिटीची सुरवात करता तेन्ना शांतीचो निरोप तो पाठयता. जेजू आपल्या शिसांक हे मिशनार वाटेक जर्नी धाडटा तेन्ना शांती तुमचे सगळें आसूं म्हूण सांगात म्हणून पाठयता. जेजू पुनर्जीवन जातच पयलेच फावटी आपल्या शिसांक भेटता तेन्ना शांती तुमकां आसूं अशें म्हणटा. आमी मिसाची भेटेक सुरवात दिता तेन्ना बाबडीलो शांती तुमचे सगळें आसूं अशें म्हणटा. मीस सोंपल्या उपरांत एकामेकाचे शांतीन वचून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हे भशेन पाद्री म्हणटा. पाप साहेबूय आमकां उगडास करता शांती जावन आसा एक देवाचें देणें म्हणून. हें देणें दवरल्यार आमी मागूंक गरज म्हणून. आयज काल आमी पळयत जाल्यार बाबडीलो कितलेच देश दुडू मोडटा खंय आर्मांगुयो करूंक, मिसायल्स करूंक आनी कसले कसले भाशेची हातयारां करूंक, कित्याक दुसरो देश आक्रमण करीत म्हणून. पूण बरे भाशेन जर शांती नासलें जाल्यार हेंच आमचें रेम्युनेशन सगळें म्हणटा ताचे दुडू कितले गरिबांक वांटो येताले. पूण शांतीचो हो बंदोबस्त ना. हांव व्हडलो तूं व्हडलो हाचेरूच धरलेलें आसा. आनी हाका लागून मोर पावरफूल म्हणटा. थोडे फावटी मिसायल्स आसप, थोडे फावटी असली आर्म आसप म्हणल्यार आपूण अदीक ओकोण ओल्डबोन म्हूण समजता. पूण जेजूचे हातयार कितले शांतीचे हातयार.
कितलो लोक बावडीलो शांती ना जावन आमचे इंडियेक पर्यंत येता भायलो लोक शांती सोदूंक कितलो लोक जावं दोंगराचेर जावं न्हंयशी शांती सोदूंक येता जाल्यार दर एकल्याक आमकां ही शांती गरज शांती कित्याक ना थोडे फावटी आपूण व्हडलो म्हूण समजता व्हड म्हूण समजता थोडे फावटी समजणी म्हणटा ती नाच आपल्या गिन्यानाचो उजार करून आडकान करून दुसऱ्याक लुकसाणान घालून दुसऱ्याची शांती पिड्यार करून असलेंय चलता कांय फावटी खोट्या विसाक लागून जिवितान शांती ना घरांत शांती ना कांय फावटी बावडीलो वेळार आमची कामां आमी करिना आनी हाका लागून कामां चडोत वेता शांती सुसेग आनीक ना कांय फावटी उलोवन दुसऱ्याक सुसेग दिना असली शांती आमी दुसऱ्याची पिड्यार करता म्हणटच आयज दर एकल्याक आमकां मागीर जेजूची शांती आमकां बाबलो भाग्योन अगस्तीन म्हणटालो Our hearts will find rest only if they rest in you. फकत आमचे काळीज देवान जर आसत जाल्यारूच आमकां शांती मेळटली इंग्लीश भाशेन अशें म्हटलेलें आसा पीस रूल्स द डे वेन क्रायस्ट रूल्स द हार्ट शांती समाधान जातलें जेन्ना तुजें काळीज जेजू चलयता तेन्ना आयज दर एकल्याक आमकां ही शांती मागुया देवाच्या उतराचेर पातयेवन ही शांतीन जियोंक मारयेन शांती समाधान ती जियोंक वावुरली दुसऱ्या सगळें आपल्या लागीं घडटा ते भाशेन ही शांती विस्तारून ती वावुरली इतलो सगळें आमी आमचे दोळे बंद करून रावया जेजू शांतीची तूं जोर आमचे भितर सदांच ती वावती दवर जेजू काळजाची शांती आमची शक्ती दीस रात ती आमकां तूं दी जेजू बापाची शांती आमचेर रोखय झुजाची मोडां उबय जेजू शांतीच्या रस्त्यान आमकां चलय सासणाचे शांतीक आमकां पावय Hallelujah. दर एकल्याक आमकां हीच शांती मागून काय आमची मागणी बापा मुखार आमी दवरूं शांती आसूं दी आमचे मजगती सगळ्यांक कोर्सू दी आमचे उद्देशी शांती देवाची सगळ्यांक पावूं दी आमच्या बागयोन बापान गौली बापान आनी सोमेस यादिकांनी सदांच देवा जेजूची शांती आपल्या खासगी मागण्यांतल्यान अणभवूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया मनीस मनशाक जोडटा रगत वावरूंक पावता आपलेंच रगत विकरावून
जेजू विरोध मोडटा जावं धर्माक लागून वो जाती कातीच्या भेदभावाक लागून आमच्या देशांत शांती बिगडत वता. आमच्या सरकारी वडिलांच्या फुडारीपणा खाल शांतीची किरणां आमचेर पडूं म्हूण बापा लागीं मागुया. बरोसबो लढाई झुजा खंयच्यान येतली संवस्काय जेजू हाडटा देवदान सोदानांतल्यान शांतिकाय. मनीस आपले जिवीत शांतीचें करूंक वेगवेगळ्या वाटांनी गेला आनी सांडला. नव्यान शांतीच्या वाटेर येवंक आपली पावलां मारूंक तो विसरला. तो ताणें जेजूक एकठांवून एकवटान आपली पावलां शांतीच्या मार्गार मारूंक बापाची कृपा मागुया. काळजांत गोरांत गांवांत वाडल्या उंचा मोलाय शांती कोणवार सोरवांक हाडटा शांती थोंडाय. आतांची परिस्थितीक लागून मनशाच्या काळजांतली शांती बिगडल्या. भिरांत आनी प्रश्न मनांत उप्रासल्यात. असल्या वेळार आमचो भावार खोलामूल आनी शांतीन जिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. भोवसुगीचे बापा, तुज्या पुताचेर आमचें जिवीत मांडून काळजाची शांती ताचेर करून येता म्हणून आमकां विस्वास आसा. हीच शांती दवरल्याक आमकां फावो कर, आमच्या घराब्यांत फावो कर. आनी किरीत भाशेन शांतीचे घराबे आयज नवें आमी भेटयता वाटयेर रावतल्या सगळ्यांक हीच शांती फावो कर. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. Pedone Velarde Pioria, C22, page 37, C22. तुमच्या बाबाकडे म्हज्या तुमच्या बलिदान सर बलिदान बाबा मानता तसलें सामन मागात. हे तुमच्या जाणटे बलिदान आतां मना खातीर मेळ्ळें. आमच्या व्यापेर पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्तर आनंद घेवं. रातुया देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक दी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. आमची काहळ जावं बार होया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देत वासुया.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर परविदारांनी सासनाचे देवा सर काड्यांनी सर ताय आमी तुका दिन वाचून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो अंकवार बारीक आमी नमन करतना एका थोड्यान आमी तुका वाकाणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडटा आपल्या अंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दरबार तुजी तोर महिमा वाकाणटा तांचे सांगाती आमचेय तोडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बाबा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसून वेचे आदी ताणें उलो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसान गेलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वस्त्र ती आपल्या शिसान गेली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आपलें पियेयात ही म्हज्या रोगपाची कास नवे आनी सासणीक कराराची रगत आत्म्याचे भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत त्या वाडवतले हे म्हज्या उगडासाक करा पयलो उद्गार दिवन बाबार्थाचो गोठ परगटुया सोनिया जेजू तुझे मरणान समरता तुझे पुनर्जीवनपणाने परगडटा तुझे बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी सडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगत शोधल्या मा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराचे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुरेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान पडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्या ते आमच्या बाबा भणीची काकृत कर तांकां आनी श्रेश्ठ गतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजें पोट सोडीत मुखार मावळ पडून फावो कर आमा समेस्ताची दया करून आमी मागता अंकवार बरी देवाची माई सांगाती बगेन दोन मुदान स्वरूप काडून तुका मानवले आमच्या सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्राच्या सुखान आमकां वाडवले तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर परबेदार बापा सर्वंदरन वैभव तुका सासणाच्या सासणाक दर एकल्याच्या आमच्या घरांत ते सायबीन मायच्यारीन घालून जेजूची केलेल्या मागण्यांतल्यान शांती मागल्या आमच्या बापा सर्गीच्या सर्वेस्परा सर्वांतल्या आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्ते आमकां दी सुरींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडराचे जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशेन वतरेकता तर आमकां तुजी उदारता कृतीन सर पात्रांतले सुटय सर आकांतांतले वाटाय
कित्याक सोडली पोटणे आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रतेच्या भावार्थाची एक इश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तुका शांती दी आनी तूच तुका एक वदान सांबाळ जशी येता आयदनां चलयता सासणाच्या सासणाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळें आसूं एकामेकाक मोगा आनी शांती देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडलेले आमच्या शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा शेळीच्या जेवणाक आपयल्ल्यानी सुदारली सोम्या तुवें तुजे देवाचे पापा पावना म्हण तुज्या पापाक Please Prasada Velar Kit Gloria D41 page 17 D41 ह्या
प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बाबा, तुझ्या पुताच्या आवडीचा उल्हास काढून या पवित्र जेवणात आम्ही वांटो घेतला आणि ताचे वरवीं आमचे सोडवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमच्या जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्याचे मोगाचें जिवीत आसा. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं. आनी सर्व देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद करा. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
तिचे दयाळ विणवलेले सगळ्या संकटांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतीन आमी सदांची येशेको आमच्या सोम्या तुज्या पुताचे क्रिस्ता वरवीं तो खरो घेवन तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजभर